आराधनाक हेचे दिसा आमी वता आसतना इसायास प्रवादीच्या ग्रंथांत 43 अध्याय त्या पहिल्या त्या वचनाचो उल्लेख हांव करूंक आशेता हांगासर आमच्या उत्तेजना खातीर आनी ते अशें सांगता तूं उज्यांतल्यान पाशार जाता आसतना ते उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो ना तूं उदकांतल्यान पाशार जाता आसतना त्यो तुका बुडोवंक सोदच्यो ना कित्याक हांव तुजे सांगता आसा तुका आपयलो तुका सोडवून दिल्लो तुजो सोडवून काड तुजो मोग करचो तुजे सांगता रावचो हांव तुजे सांगता आसा इसायास प्रवादीच्या ग्रंथान आनी एक कडेन सांगता when the enemy comes in like a flood the spirit of the Lord raises a standard against him एक वादळा परी दुश्मन आमचे विरोध येत आसतना देवा सवत्नो आमचे मुखार दुश्मनाच्या विरोध एक बोंबेर एक स्टँडर्ड तो उबे करता ताच्या विरोध तर म्हाका चलो आज आमी उडासलो आराधन करूंक येता आसतना आमचो मोगाचो बाप आमकां हर एकल्याक पळोवचो हर एकल्याच्या जिवितांत आमकांच कळीत नातलें आसूं पळोवंक करचें पूण आमकां हर एकल्याक जाणा आसचो कळीत आसचो आमचो मुखले दीस जाणा आसचो तो देव आमचो सर्व पदवेदार सत्यवंत अजापार करचो बसवणे पाडचो काळोखांत उजवाड हाडचो संगती बदलूंक शकचो कांय नातले कडेन आसा करूंक शकचो वाटतले कडेन वाट उगडूंक शकचो तो देव ताका आमी पळोवया आनी आज आमचे बसवणे जावन आसा आमकां बसवणे जावन आसा तो आमकां सांगूंक आशेता संवसाराच्या आखेर तुजे सगळ्या हांव आसा हांव तुका केदींच सोडी सोडना हांव तुका केदींच साडी सोडना आपली आवय एक आवय आपल्या पानो दिवच्या भुरग्याक विसरत करी त्या मेमत्या बाळाक विसरत करी हांव तुका केदींच विसरत सोडना देखून ताका आमी अर्घ दिवया ताचे मुखार येवया आनी आज इवन बॅप्टिझम घेवच्या त्या भुरग्याक हांव सांगूंक आशेता तुमी आज ताका विधेय जावंक येता आसतना सो मी आज तुमकां सांगता I am covenanted to you as you enter into your covenant with me I am covenanted to you हांव तुमचे सांगता एक सोल्ल्यांत चलतलो तुमकां केदींच सोडना सांग सोडा तुमचे सांगता हांव आसतलो तुमकां हाताक धरता हांव चलयतलो तर आमी संतोश पावया ताका स्तुती पेटोवया आनी तेंच मागणे घेवन ताच्या मुखार आमी रावया म्हजें आराधन तुका मानवल्लें जावं म्हजें समर्पण तुका मेसवल्लें जावं तुजें Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus tu descendías para so one day so now Jesus tu descendías para so one day so now tu ayek kolam yeta tu ayek samar wala tu ayek kolam yeta tu ayek samar wala Hallelujah.
भरलेल्या काळजा तुझे नावाकरता कसे जाऊ तू पावनात घे होसाना स्तुती भरलेल्या काळजा तुझे नावाकरता कशी जाऊ तू पावनात घे होसाना तुझे सारखं दुसरं कधी घरात मैमेन सोपायच हो तुझे घरी कोणीच तू समजला तू समजसोय नाव झाला पास ओरतो तू जेसू ओरतो तू ओरतो तू ओरतो तू
तुझो आत्मो म्हज्या आत्म्याक उदकसरी जेसू ताण बागोवचें जिवीताचें उदार तूं जावन आसा म्हज्या पांत्याचें करतार म्हज्या काळजाचो मोग म्हज्या जिणेचो संतोष तूं जावन आसा जेसू तूं आसल्यार हांव आसा जेसू जेसू पवित्र अभिषेक तुझो अभिषेक हांगाच्यान वचचो जेसू तुझ्या सगळ्याचे मस्तक जावन आसूं जेसू सर्जुमा मरचो जेसू आमच्या मदेगात रावचो जेसू आमच्या मदेगात भोंवचो जेसू सात दिवट्यामध्ये भोंवचो जेसू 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 तुझे नाव म्हज्या बोटाचेर सदांच सांसो तुझे नाव म्हज्या मतीचेर सदांच सांसो जेसू आज्याची स्तुती तूं सगळीचो काळजो बडो तूं
सुवा मोडूंगा आराधन करताना स्वस्थता तुला येशू मुझे पाता तुका मैं सोचे सा मुझे समर्पण तुका मनवले सा मुझे आराधना तुका मैं सोचे सा मुझे समर्पण तुका मनवले सा मुझे आराधना तुका मैं सोचे सा मुझे समर्पण तुका मनवले सा मुझे आराधना तुका मैं सोचे सा मुझे समर्पण स्वाधीन पर
मैं सोचे मुझे समर्पण स्वामी परवर्तेसा मुझे आनंदा तुम्हारा दोस्त खैदी मुझे समर्पण मुझे जीनियन सनास तू kamai maza मुझे हरु स्वासा तू कस्तुतिza मुझे जीनियन सनास तू kamai maza मुझे हरु स्वासा तुझे स्तुतिza मुझे आनंदा तुका मैं सोचे मुझे मगर बाबा तुझ्या सोडून त्याला जेसू एक देवा आमचे बागजाम आसा तुझे मुखार आराधन पेटूचे तुवें सोडयलेलो लोक जावं तुझ्या रक्तान मोलाक घेतलेलो जावं तुझे मुखार आमचे पाडे उबार आमचे काळजांत समर्पण आमच्या कुडी सजीव यज्ञ जावन तुका समर्पण आमचे हात तुझे मुखार उबार हे बागांचे बागांचे एकच आशा सोया की दान आमच्या जिणेंत तुका महिमा जा आमच्या हर विश्वासान तुझी स्तुती दी बायबल सोया तुका मन मल्ले जा आमचे आराधन तुका मेसोचे जा आमचे समर्पण ह्या वेळाचे आमच्या मदेगार तू आसा तुका गाणिता तुझ्या मुखार सरपडटा तुका समर्पण दिता आणि या सगळ्यात केदार तुका महिमा जा तुझे राज आणि सिंहासन आसा केदार पळोवंक मेळो जेजू समर्पण दिता जेजूच्या पवित्र नावांत आमेन. The transforming power of God's grace. देवाची कृपा आमकां कशें ट्रान्सफॉर्म करता हे बदलवण्याक चलयता ह्या विशयान आमी पळोवन आसतले हांव. सो इनिशियली पयले पळया टायटल्साच्या बुकांत आमी फस्ट पळयलें खंयसर सभा विशयान बरयलां तीच टायटल्स एक पास्टर जावन आसलो ताका तो पावल बरयता सभेंत तेजी कॉन्डक्ट कशें आसा तें आनी ताचें बेसीस कितें म्हणून चॅप्टर 2 वर्स 11 to 14 म्हणसर बरयलां देवाची कृपा प्रकट जाल्या देवाची कृपा प्रकट जाल्या आनी ह्यो 4 संगती थंय घडटा तुमकां पातकांतलें सोडयलां पेनल्टी ऑफ सिन इज रिमूव्ड पातकाची शिक्षा पावर ऑफ सिन इज ब्रोकन तुमचे ते पातकाची सकत मोडटले कित्याक सर अधर्म सोडून देवा खातीर तुमी जिवनचें कितें मदीं बरयलां आनी प्रेझन्स ऑफ सिन विल बी रिमूव्ड व्हेन क्रायस्ट कम्स आमी देवा थंय पावतना थंय पातकाची प्रसन्नता आसची ना आनी नंबर 4 वर्स 14 आसा द पोसेशन ऑफ सिन डेलिवर्ड टू हिज पोसेशन पातकाच्या त्या एका बंद पसणता तुमकां सोडून ताच्या त्या एका प्रसन्नतेन ताचे लोक जावन यू विल बी पोसेस्ड बाय हिम ताचे संत लोक जावन तुमी आसतले म्हणून द पोसेशन ऑफ सिन म्हणटना ती पातकाची एक बंदसपण इस्रायल लोक इजिप्तांत भायर आयले इजिप्तांत भायर वचून येतले आमी आज बचाव जावन देवाच्या सन्निधीक आयल्यारी आज बाप्टिजम काण केल्यारी थोडे संत आमचे जावन काण उडोवंक ते बंदसपण आसल्यार ते ब्रेक करूंक देवाच्या आत्म्याची सगळ्यात आमकां जाय तेंच ती कृपा तो देव दिवन ते सोडयता म्हणून थंय सांगून दिता सो मुखार पळयत आसतना आमी पळयलें नेक्स्ट
पातक आणि पातका दोन संगती आम्ही आचरता सुडका कशें देव दिता म्हणून पळयलें. पातका कमीट करता, पातकाचे करणी पळयता आमी. देर आर commitment of sin, committed sins, the action, and then there is the nature. आम्ही म्हणटा पातकाचो स्वभाव या सैंग हे दोन्ही संत्यो कुर्सार जेजून आपले प्राण दिवन त्यो आमकां सुडका लाभयल्या म्हणून. सो सिन्स आर फॉरगिवन बाय द ब्लड ऑफ जीसस. जेजूच्या रक्ता मुखांतर आमची पातकां तो धुवन काडटा ताच्या रक्ता मुखांतर. नेक्स्ट वन वी सॉ द पॉवर ऑफ द ब्लड ऑफ जीसस. सिन्स आर डेड बाय द ब्लड ऑफ जीसस. जेजूच्या रक्ता मुखांतर पातकाचे सोर कर्ण actions, whatever we have committed, they are washed away. आणि ती पातका जेजूचे रगत म्हणटा आसतना जेजूचे रगत देवा तें काम करता, मनुष्य तें काम करता आणि सैताना विरोध काम करता म्हणून हे दोन तीन संगत्यो आमी समजून घेवंक जाय. हे आमी लास्ट टायम पळयलें. बट 1 John 5:8 we did not meditate. 1 John 5:8 is the most important verse. 1 John 5:8 एक गरजेची संगती आसा. 1 John 5:8 says that there are three that give witness in the world. या संसारांत साक्ष दिवच्यो तीन संगत्यो आसात. So those three, ये तीन संगत्यो पवित्र आत्मा, उदक आणि रगत. पवित्र आत्मा म्हणटना आमकां कळीत आसा पवित्र आत्मा आणि उदक म्हणटा आसतना देवाचें उतर जावन आसा आणि जेजूचें रगत. These three work together. Blood of Jesus cannot work without the Holy Spirit and the Word of God. देवाच्या रगत जेजूचे रगत कितें सांगता म्हणून ताच्या उतरांत आमी पळयता. कितें उतरांत पळयता की तें पवित्र आत्मा तें तुका जीव जाल्लें उतर जावन दिता तेन्ना तुमचें तें काम करता. आनी पवित्र आत्मा आनी उदक म्हणल्यार उतर तें सांगत आमकां मेळचें जावन आसा. इवन इफ द वर्ड ऑफ गॉड कम्स विदाउट द स्पिरीट इट हॅज गॉट नो पावर. ताचें तें सकत आसना. देखून जेजून सांगलें म्हजी उतरां सत जावन आसतात, या जीव जावन आसतात आनी आत्मा जावन आसतात म्हणून सांगलें. ऑलवेज दीज थ्री आर मोस्ट इम्पॉर्टंट टू अंडरस्टँड एंड अप्लाय इन आवर लायफ. आमच्या जिवितांत केदाळाय पवित्र आत्मा देवाचें उतर आनी जेजूचें रगत तें काम करचें जावन आसा. आनी जेजूचें रगत कशें अप्लाय करचें म्हणून वस्तू तें आमी पळयता. यू अप्लाय द वर्ड बाय कन्फेशन ऑफ द वर्ड, कन्फेशन अबाउट द ब्लड ऑफ जीसस. जेजूच्या रक्ता विशीं उतर कितें सांगता की तें आमी कन्फेस करूंक जाय. आनी त्या वेळार तेंचर त्या रक्ताची सकत तुमचें तें वळटा. That's what they did against the Satan. उतार आमी पळयता. लास्ट टायम पळयलें मनुश्या खातीर जेजूचें रगत आमचें अंतस्करण क्लीन करता म्हणून, बोगसणें मेळटा म्हणून. जस्टिफिकेशन, वी आर जस्टिफायड बिफोर गॉड. देवा आमकां रावंक आमी शकता, फॉरगिवनेस मेळटा एंड आमचें अंतस्करण क्लीन जाता. आनी हें नव्या सोलाचें रगत म्हणून आमी समजता आमचें क्लेन्सिंग ऑफ द कॉन्शियन्स, शुद्ध मनसाक्षी आमकां सगळ्यांक गरज ती पवित्र आत्मा त्या रक्ता मुखांतर आमकां फोव करता. आनी मुखार आमी पळयलें जेजूचें रगत सैताना विरोध, ब्लड ऑफ जीसस अगेन्स्ट द अक्युजर ऑफ ब्रदर. सैताना विरोध तें आमी कशें वापरता, ताणें कशें वापरलें. चॅप्टर 12 रेवलेशन बुकांत दे ओवरकेम सैटन बाय द वर्ड ऑफ द टेस्टिमनी एंड ब्लड ऑफ जीसस, ब्लड ऑफ द लॅम्ब. म्हळ्यार जेजूचें रगत कितें सांगता म्हणून ताणें कन्फेस केलें देवाचें उतर आनी सैताना विरोध ते जैत बंद जालें. आज सैताना विरोध जेजूचें रगत आमी कन्फेस करूंक जाय. कंडिसान आमकां जैत मेळटा. आनी जेजूचें रगत आज सरकार आमच्या पासून उलोवन आसा, इंटरसिडींग. आनी जीसस हिमसेल्फ इज इंटरसिडींग एट द रायट हँड ऑफ द फादर ऑन द बेसीस ऑफ द ब्लड ऑफ जीसस. सो हू कॅन कंडेम यू? दॅट्स व्हॉट इट सेज. सो नेक्स्ट वी सी अबाउट द वर्क ऑफ ग्रेस in dealing with our sin. पातका म्हणटा आसतना रक्तान काम केलें, पूण पातक आदाम आमचो न्ही आसलो तो कसो कुरसायलो म्हणून आमी मुखार पळयता. आनी हांगासर आमी हें कोट पळयलें. Romans chapter 5 verse 12 to 21 it speaks about the act of Adam and act of Jesus. आदामान एक केल्ली करणी ताचे वरवीं कितें जालें, पूण जेजून केलें तें हेका विधेयत पडोवपा वरवीं कितें जालें म्हणून. आनी आमी पळयता जेजून केलें आदामाक सवारी समानय ताच्या मस्त वर्ते म्हणून आमी पळयलें. वॉट जीसस डिड इज मच मोर देन वॉट एडम डीड. आदामान दिल्लें पातक आयलें, नॉट सरी समान जावन जेजून समान करूं ना. व्हेन जीसस रेस्टोर्ड ही गेव मच मोर. दॅट्स द ग्रेस वर्क. He gave you righteousness, He gave you reigning ability, He gave the empowerment to overcome sin. तेन्ना आमी तेंचो पळयता, मुखार पळयता आसतना आमी परत पळयलें लास्ट टायम. Abundance of grace and gift of righteousness, reign over sin. पातका वयर जैत तो दिता आनी पातकाच्या वयर जैत वंदान जीव तो कारण करता. आनी आदामान केलें कितें तें फूल नलिफाय जालें बिलिवर्साच्या जिवितांत. आनी
जेजून कितें केलें की ते परमनंट कोणाचेर नलिफाय करूंक जायना. आदामा विशयी पळयता आसतना एक पथक पूण जेजून सबार पथकां ऑल सिन्स आदामाचें पथक तशें सकट पथकां तें सर घेवन ताणें आमचे बसून प्रार्थीत केलें म्हणून आमी पळयता. दॅट्स व्हाय वर्स 5 संगत आमी पळयली कितें देव कांटळटा की पथक आनी ते द्वेश करता की तेंच ताणें ताच्या कुडींत घेतलें. वी कॅन नेवर नो. तें आमी आजी गायलें कुंगार वेळार. How much it costs to carry my sin upon himself. ताणें तें कितें तो कांटळटा की कितें तो ताका लायक ना की तेंच ताणें ताच्या कुडीर घेतलें आनी ताणें ताचे प्राण दिलो म्हणून पळयता. सो ही टूक दॅट sin and for our redemption. आदामाचें पथक ऑपोजीट रिजल्ट म्हणून आदाम चिंतलें हांव देवा बरी जाता म्हणून कोण तो पथकान पडलो आनी ताचें रिलेशनशीप ताणें वगडायलें. पूण क्रायस्ट वन रायचियस एक्ट गिव्स अस द एबिलिटी टू रेन इन लायफ. आनी निमाणें पळयता ग्रेस ओवरकम sin and reign of death. पथकाची ती एक राजवटी ती सोलवयता आनी गॉड प्लॅन्स विदीन अस. आमच्या काळजांत एक नित्योपण तो घालता ताचे वरवीं आमी फळां दिवंक शकता. वी विल बी एबल टू गिव द फ्रूट ऑफ रायचियसनेस. दॅट इज बिकॉज ऑफ द होली स्पिरीट. पळयता वरवीं हें आमच्या सावर आसा. सो आनी एक सांगत नियमशास्त्र आनी करपाक. नियमशास्त्र येता म्हणसर पथकां लेखाक येनातलीं. रोमन्स 5:13 काय सांगता? कायद्या विरोध पथक जालें म्हणून अपराध लेखूंक जायना. तर कायदो नासल्यार तें अपराध म्हणून लेखाक येना. सेम थिंग इन क्रिमिनल कोड पोलीस ಯಾವ ಸೆಕ್ಷನಲ್ಲಿ ಇವರಿಗೆ ಶಿಕ್ಷೆ ಕೊಡೋದು ಸೆಕ್ಷನ್ ಸುತ್ತ ನಿಯಮಶಾಸ್ತ್ರ येवच्या पयलीं पथकां आसली ती पथकां लेखाक येनातली म्हणटा देवाचें उतर. देर वॉज नो चेंज इन सिनींग. सिन वॉज गोईंग ऑन. देखून म्हणटा रोमन्स 3:20 नियमशास्त्र आयिल्लें पथक दाखोवन दिवंक म्हणून. नियमशास्त्र पथक दाखोवन दिता. Every law is indicating how sinful you are. तुझे कितें सकत ना म्हणून कित्याक नियमशास्त्र तुमकां सकत दिनातली. पथक कितें म्हणून दाखोवन दिताली. तुमी गरजे म्हणटाली गरजे सकत तुमच्या थंय नासली. देखून मन करून 15, 56, 57 बरयलां पथकाक ही सकत नियमशास्त्र जावन आसा म्हणून. आनी रोमन्स चॅप्टर 7 बरोवन आसा नियमशास्त्र नासलें जाल्यार म्हाका पथक कितें म्हणून कळचें ना. Chapter 7 verse 7 and 8 if you read it says because of the law I came to know that what is sin. Covetousness करनुजो सोरनुजो म्हणल्यार लॉ नासल्यार सकट सोरतात. सोरचें न्ही म्हणून तांकां गुत्त काडटात. पूण तो लॉ नासल्यार ताका पनिश करूंक जायना. त्या प्रमाणे बरयलां तेंचर. इन अदर वर्ड्स what is the law did was stimulated sin म्हणटा. त्या नियमशास्त्र आयिल्ले वरवीं पथकाक चड स्टिम्युलेशन मेळ्ळें म्हणून. आतां देवान कितें केलें Romans 8:3 and 4 version. What law could not do. नियमशास्त्र करून असाध्य जाल्लें तें देवान केलें. पथकाखातीर एक बलिदान जावच्या पथकी सैमात असलें सैती घडलेल्या आपल्या सुपुतामारिफात मनुष्यात्मान राज्य करतेल्या पथकाचेर ताणें अपराधाचें फर्मान मारलें. कितें नियमशास्त्र करूंक शकना. पथका वयर जैत दिवंक शकना. पूण जेजून तें साध्य केलें. आपणा वरवीं पथकां घेवन नियमशास्त्र करूंक जायनातलें ताणें केलें. ताचे मोरीपार नियमशास्त्र आसलें तें नित्योपण संपूर्ण जायचें केलें म्हणटात. द रायचियस रिक्वायरमेंट्स ऑफ लॉ वर फुलफिल्ड इन अस. आमचे थंय देवाचें स्टँडर्ड देवाची नीत संपूर्ण जाली ताच्या त्या क्रिस्ताच्या मरणान मुखांतर आनी यू फुलफिल्ड इट. देखून म्हणटा रोमन्स 10:4 क्रायस्ट इज द आमेन. क्रिस्तानंत नियमशास्त्र पूर्ण केलें. कोंकणी ट्रान्सलेशन बट इंग्लिशान इफ यू सी Romans chapter 10 verse 4 what does it say? Romans 10:4 Romans 10:4 says that Christ is the end of the law for righteousness. Christ the end of the law for righteousness for everyone who believes in the Spirit, lives in the Spirit. That does not mean that law is no more. Law very much there, but it's not applicable to you. Why? You do much more than law. It's later again. Yeah, Christ is the end of the law. Okay, Christ is done for. Colossians 2:14 is there, we will not see. Grace abounded much more. Grace has a higher power than sin. Romans 5:20 and 21 version. Romans 5:20, 21. मस्त पडी हे वचन आमकां आयकूंक मेळना.
नियमशास्त्र येताच अपराधाचो संख्यो वाढलो आणि सडलो. ताचो संख्यो वाढताना ताच्या अधिक तमाशान देवाची कृपा वाढली. वस्तुपडेचा उल्लेख केला. पातळ कशी सडली? नियमशास्त्र येता असं अर्थ कितें? नियमशास्त्र मुखार पातळांचे लेख सडटा. कित्याक नियमांतल्यान 10 उपदेश मात्र न्ही, सकट उपदेश तो लेख करता आसतना काम जाता. पातळांचो संख्यो सडलो म्हणटा. इट इज नॉट sin abounded just like that. It abounded with respect to the law. नियमशास्त्र पळयत आसतना पातळांचो संख्यो सडलो म्हणटा. आनी पातळांचो संख्यो सडटा आसतना देवान कितें केलें? कृपा आनी किसर धाडली. व्हॉट इज दॅट मीन? To defeat the sin and give you power over sin. तुका पातकाच्या आसक्ते वयर सकत दिवचे बसोर. That's why Romans 6:14 is very important. Romans 6:14 कितें सांगता? पातक तुजे वयर अधिकार सोरोवचें ना. कित्याक तूं कृपेकार आसा. नियमशास्त्रकाल Romans 6:4 is most important verse. Romans 6:14 बारीक गरजेचें वचन जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाची सकत अत्यामकांत कृपा जावन वाडटा आमचें तें. More and more of the grace of God in your life, more victory you have over sin. More overcoming power you get over sin. Why? कृपा देवाची सकत जावन आसा. The two things about grace. It is free gift and it is the power of God working in you. देवाची सकत तुजें तें काम करचें जावन आसा कृपा. Don't misunderstand. Many people talk wrongly about grace. We don't want to talk about that. ग्रेस म्हळ्यार देवाची सकत तुजें तें काम करची. You write it in your heart. Grace is the power of God working in me, in the spirit. देखून पावल सांगता कितें हांव बलहीन जावन आसा, कित्याक हांव स्ट्रॉंग जावन आसा म्हणून. म्हणजे ती आनीक चड सेवा करून देवान कुमोग केलें. कित्याक कृपे वरवीं. आज आमी कोण जावन आसा तें देवाची कृपे वरवीं जावन आसा. हांगा सगळे येता वारदार करता देवान कृपा दिले वरवीं. आनी खंडीत जावन ती कृपा आमकां खंडीत जावन पातकाच्या आसक्ते वयर चलयता. Because it's the continuous working of God's power in your life. So मुखार वता आसतना आमी पळयता आमी दोन वचनां कितें आसा तर केदळा नियमशास्त्र आयलें की पातकाचो संख्यो सडलो. पूण पातकाचो संख्यो सडचे चड देवाची कृपेची सकत तुजें तें काम करता तुका जैत दिता. Strength of sin is the law. Strength of righteousness is the grace of God. तुजें तें देवाची कृपे वरवीं चड नित्यपणां दिसून येतात. And the next verse is very important. But the believer आमकां विश्वासान for a righteous man moral law becomes the pleasure of your heart. देवाचे नियमशास्त्र जावन दी या नियमां कितें आसा कितें तुका पाळूंक या ताच्या विशीं तुका बरें भोगता. आतां 10 उपदेश ध्यान करतना कितें भोगता आमकां विश्वासी जावन कृपेकार आशिल्ल्यान. You want to keep all of them. Do you want to break any of the 10 commandments or any of the laws, moral laws? You don't want to break them. जेजून सांगला की चड तुमी करतले म्हणून. माथेवाच्या वाचनांत बसून आसा. Chapter 5, what is it? तुका नित्यवंतपणां दिवच्याक न्ही. नित्यवंतपण तुका दिल्ले वरवीं, कृपा तुका लाभले वरवीं. Moral law is always a delight for a believer to keep it. Keep it in the sense not to disobey willfully. Mistake नंतर जेजूचे नांव घेता तुका दाळे लज करता तें वय. पूण आमचे डिझायर कितें, आमचे एटिट्यूड कितें? Do not commit murder म्हणटाना जेजून कितें सांगलें? If you hate your brother, you are murdering him. तूं तुज्या बापाक तूं द्वेष करता जाल्यार गुन्हेगार करता. That means moral law is a higher standard हाडला जेजून. आनी त्या स्टँडर्डान आमी विश्वासीत आमचे जावन आसा. And about adultery, प्रद्वारपणा विशीं काळ गळ्यांनी करशी जाल्यार तें प्रद्वारपण तें पातळ केले म्हणून तेजू सांगता. So we need the spirit of God to overcome that. The grace, more grace is required. Even seeing the visions, it is the grace that God gives. तुमकां आतां दर्शन दिसता जाल्यार देवाची कृपा जावन आसा. पळयतात म्हणजे देणी तुमी काम करचे जाल्यार देवाची कृपे वरवीं देवान करचें जावन आसा. So may the more of grace come to you. Now the important part is death and resurrection of every one of us. आमचे हर एकल्याचें मरण आनी पुनर्जीवनपण. 2 Corinthians 5:14-19 हे एक्झॅक्ट हांवपाच येता आमकां उगडापण जाता म्हणून ह्या जालां हें जावन दी म्हणून. 2 Corinthians 5:14-19 आमी ध्यान करया. आमेन. असो सोमेस्त मनशा पासून एकलो मेला जाल्यार कोण जेजू कितें जालें? सकडा मेला. सकडा म्हळ्यार कोण? Is it not written there? पत्तेली म्हणून बरयलें. Actually, this revelation we should get. जेजू मरतना
whole Adamic race he included in his death. जेजू मरतना कुसर सगळो आदामाचो संतती किती आगे सगळी जाणे ताचेर घेतले. Potentially he has done everything. Adam is no more actually. That's why he said he's the last Adam. जेजू मरतना सगळा मेले बरी. Then verse 15 says, जिने तेलेनी ह्या फुडा आपल्या खातीर जिवचे नाही, बगार आपल्या खातीर मेलो आणि उपरांत जीवन जालो ताचे खातीर जिवच्या तो सुमेस्त खातीर मेलो. okay, सगळा खातीर तो मेलो. Verse 16, देखो ह्या फुडा रक्तमासाची स्थिती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना. एक काळार क्रिस्तकच आमी हे दिसती मोल बांदले आसा तरी आता आमी तशें करिना. man, important. Verse 17 we all know. No we rush no man. Verse 16 is connected to 17. Verse 16 तयार करण्यास 17 पासून होतो. Verse 16 काय म्हणता? आम्ही रक्त मासाच्या स्थिती प्रमाणे कोणाकच मोल बांदिना या कोणाकत लेकिन we do not regard, we do not consider anybody in the flesh. एका काळार क्रिस्तकच त्या दृष्टीने आम्ही पळयले म्हणजे फिजिकली पळयले फिजिकली ओके जेजू तसे पळयले आम्ही आता तसे पळयना आसा तरी आम्ही तसे करिना. आता verse 16 is speaking about spiritual way of seeing. आम्ही आत्म्यान पळोवचे म्हणून सांगता ते not in the शारीरिक रीती पळयना. and then he says verse 17 तसे म्हळ्यार आत्म्यान पळयतना कोण क्रिस्त ते आसा की तो नवे रचना झाल्या. our spirits have become new. आमचो आत्मा नवो जाला. the new creation is in our spirit man, not in the flesh. But verse 16 is saying that I am considering everybody in the spirit level. त्या एका अनुभवाक पत्तेले येतात तोच पत्तेने येऊन जायना पूण सगळ्यांच्या मरण जेजू न्हू ताच्या मरणाक सकट मेल्ले बरी जाले म्हणून इन्क्लुडेड दॅट फर्दर वील अंडरस्टँड. देखून कोलोसियन्स 3:3 सांगता आमी जेजू सांगता मेल्या आमी मेल्यात आतां आमचो जीव क्रिस्त समेत देवात लिपोन आसा. ओके दॅट इज फॉर दोज हू बिलीव. Now bodily resurrection 1 Corinthians 15 15 पळयला आमी 16 17 वर्षां yes I missed that. 2 Corinthians 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त ती आसा तो एक नवी रचना परने ते गेले सगळे नवे जाला. इन द स्पिरिट मॅन यू आर ब्रँड न्यू. ओके 18 हे सगळे देवाचे काम. verse 18 who did your new creation? कोणे तुझे नवे रचना केली तुका? Don't say I did because I believe. You never did anything. You can do nothing. You can only believe and thank the Lord. आम्ही देवाक पाती वरून थँक्स म्हणून जायशिवाय आम्ही नवी रचना करून जायना. New creation is done by God Himself. Hallelujah. आणि most of the testimony दिता हांव पाती हांव तशें आसूं हांव अशें केलो. Never give like that. Say I was like this. God did this to me. देवान म्हाका अशें केलें. देवान म्हजें तें बदलावन हाडली. देवान म्हाका प्रकटन दिलें. देवान म्हजें तें काम केलें आनी आज हांव देवाक दिता. ऑलवेज गिव क्रेडिट टू हिम नॉट युअरसेल्फ. हांव पियेतना आतां पियेना दॅट इज सेकंडरी. व्हॉट गॉड डिड इन यू. देवान तुजें तें केलें नवी रचना जावन देवान तुजें तें नवी रचना जावन पयतूच तुका दिलो नवें काळीज दिलें तुजो आत्मा बॉर्न अगेन जालो. देवान तुजें तें काम केलें. ऑलवेज गिव क्रेडिट टू गॉड. We did know in the beginning, we were all telling that. तसो आसलो असो जालो तसो आसलो हांव रडलो हांव मस्तू मागलें केलें आनी हांव अशें जालो. That is man-centered testimony. Never give man-centered testimony. Give always Jesus-centered testimony. जेजू न्हू पवित्र आत्म्यान म्हजें तें कितें केलां म्हणून ती साक्षी आमी दिवंक जाय. हें सगळें काम देवाचें. क्रिस्त मार्फत आमकां आपणा थंय राजी केलां तर हेरांक राजी हाडचें म्हणयारपण आमकां दिलां ह्या ती सेवा आमकां दिल्या. आनी वर्स 19 इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. वर्स 19 आमकां सगळ्यांक रेवलेशन दिवन दिली. ध्यान करीत मोर व्हॉट इज सेइंग देयर इज क्रिस्त थंय सगळो संसार देवान आपणा लागीं कोण सगळो संसार सगळो लोक आनी काय केलां मनशाची पथकां तांचे विरोध लेखी नासतना नॉट इम्प्युटिंग द सिन्स ऑफ द वर्ल्ड ऑन देम. मनशाची पथकां तांकां लेखक देव धरिना. कॅन यू बिलीव दॅट. आमी म्हणटा पातयेल्यान मात मेळटा म्हणून देवाच्या दृष्टीन पातयेले मात्र न्ही. वर्स 19 सांगता सगळ्यांचे पथकां तांचे लेखक देव धरिना. पातयेल्यान मेळटा वय पातयेल्यान वचूना. सो दे आर इन द लॉस. बट अकॉर्डिंग टू व्हॉट गॉड हॅज डन इन क्राइस्ट क्रिस्त ते देवान कितें केलां. वर्स 19 सगळ्यांची पथकां सुत्र आसले सर लोकांची पथकां तांचे लेखाक देव धरिना. कोणाच्या लेखाक आहा ती
क्रिस्ताचे लेखा सगळे मनुष्याचे युअर नेबर्स ओवर इज युअर फ्रेंड्स कोणी जाऊ दे या संवसारात कोण आमचं पळयता तांचे सगळ्यांचे बदका तांच्या लेखाक देव धरिना लेखी नासतना ती ताणें क्रिस्ताचे लेखाक धरला आमी चिंतो पातयेतना जाता म्हणून पातयेतना आमी घेता पण देवाच्या लेखार क्रिस्त मरतना ताणें कर जाला न्हय इट इज ऑलरेडी डन अनफॉर्च्युनेटली पीपल डोंट नो जाणा गोंचना ते लॉस्ट जातात so many are going to hell unknowing or without knowing that their sins are already forgiven तांची सर बातकां ऑलरेडी देवान बक्षिल्यांत तांचे लेखांत तांकां धरिना देव पूण तांकां बक्षिल्या बक्षिणें मेळना आनी घेवना सो दे गो टू हेल ऑफ कोर्स आनी रिजेक्ट केल्या वरवीं ती पातक रिजेक्ट केल्या वरवीं ती तांकां वयता दॅट्स व्हाय व्हेन द होली स्पिरीट कम्स दे कन्विक्ट sin that they don't believe in Jesus John 16:8-9 आसा पातक कितें जावन आसा जेजूक पातयेंतल्या वरवीं तें पातक उरता तांचे वरवीं पातयलें जाल्यार तें उरता पातक ऑलरेडी जेतून घेतला तांच्या लेखाक धरिनासतना God is not imputing their sin on them. So तडेपणी आमी चिंतचे जावन आसा कॅलॅमिटी जातना व्हडले व्हडले आगीत जाता आसतना व्हडले व्हडले काम जातात कॅलॅमिटीज देव तांची मातून खातीर शिक्षा दिता काय हांच्या मुखार हिंसा आहे देवान ऑलरेडी ह्या पातकाची शिक्षा तांणी काडली बट इट हॅपन्स वाय बिकॉज ऑफ देयर कॉन्सिक्वेन्सेस येस कितें वोमतां तें लुजाचें पडटा because of the evil that is increasing evil consequences down तितले पुरा अनाहुत जातात पिडा येतात कष्ट येतात पुरा प्रॉब्लेम ह्या संवसारांत जाता सैताना वरवीं बट पातक जेजून ऑलरेडी डील केला सगळ्या संवसारी पातकांनी घेतला दॅट्स मोस्ट इम्पॉर्टंट लेट्स ऑलवेज हॅव इन दीस मायंड लोकांक पळयत आसतना तांचे पातकी ऑलरेडी गॉड इज पेड नॉट when they believe when Jesus died he included जेजू कुर्सार मरतना ताणें सगळ्यांक इन्क्लूड केलें म्हणून आमी पळयता everyone is included without leaving anyone. Okay, next we go. 1 Corinthians 15 speaks of body resurrection. Jesus उठतना आम्ही उठतलो ते आम्ही पळयले. So next very important is Jesus Christ is the last Adam and the second man. आम्ही म्हणतो जेजू निमाणो आदम दुसरो आदम नाही त्या निमाणो आदम आणि रिझरेक्टेड आदम नाही there is no resurrected Adam. Adam is ended. Where is Adam now? Where is the last Adam now? आता निमाणो आदम खंय आसा? There is no more निमाणो आदम. निमाणो आदम lived only for how many years? 33 years. He born in Bethlehem, died on the cross. That is the lifespan of last Adam. निमाणो आदम 33 years जियेलो जेजू संवसारात. तो आदामाच्या कुडींत येवना ताची कूड खंयची विशेष कूड जावन आसा ही केम नॉट इन द बॉडी लायक एडम्स आडामाची कूड धरणीची जेजूची कूड पळयत म्हणटा मेळ्ळी पूण कसली कूड पातक केल्ल्या मनशा बरी न्ही पातक करनातल्या मनशा बरी पातक केल्ल्या मनशा बरी पूण ताची ते पातक नातले बट द बॉडी दॅट जीसस वॉज बॉर्न वॉज इन द लायकनेस ऑफ सिंपल फ्लेश रोमन्स 8:1-2-3 आसा He came in the likeness of the sinful flesh. पातकी सैमत आसल्या त्याच कुडी परी तो आयलो पातक नातले पूण ताची सिमिलॅरिटी कितें मनीस पातक केल्या उपरांत कसो आसलो आतां त्या सिमिलॅरिटी घेवन आयलो जेजू इन अदर वर्ड्स he could tempt he could have all those things act without sin पूण ताची पातकी नातले because he was born of the Holy Spirit that is a special body the last Adam similar to the first Adam but not from the earth भूमीत आयली कूड ती न्ही तो लास्ट एडम 33 years lived and कुर्सर मरतना he included everyone in his death ताचे मरण कुर्सर मरतना सगळ्यांक ताणें तातूंत इन्क्लूड केलें सेव केलें as last Adam Christ makes the end of the Adamic race through the cross so आदामाची संतती कितें आसा की ती पुरा सगळे कुर्सर काबार जाली and the second man that the resurrected man okay 1 Corinthians 15:45 and 47 version okay पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदम एक जीवी जालो पूण निमाणो आदम जिवीत रिता तो आत्मो जालो तरी पूण हे चिंतून पळया आत्मी कूड पयली न्ही प्राकृतीक कूड पयली जाली आनी उपरांत आत्मी पयलो मनीस भुमीचो धरणीचे कुडीचो केलो दुसरो मनीस सर्गीत जावन आयलो आमेन 47 सात पयलो मनीस धरणीचो कुडीचो पूण दुसरो मनीस जेजू पुनर्जीवन जालो जेजू सोमी सर्गीत जावन आयलो the second man is from above resurrected
Jesus, he is the second man, he is not called anymore Adam. आज जेजू दुसरो मनीस पुनरुत्थान जालो जेजूचा ताचे ते आमी आसा कोण पुरा बचाव जाल्ली. As second man, he is the head of a new race, resurrection to eternity. Already जेजूचे पुनरुत्थान जाता आसतना नवी संतती ताणें स्टार्ट केल्या, born again peoples, and that will continue up to eternity. आमी सगळे born again जाल्ले आमच्या आत्म्यांत आमचे ते सस्तिक जिवीत ताणें ऑलरेडी दिलें. We are living for eternity. So next we see, this is the most important what is about baptism also. What is happening to us? There are three things: substitution, inclusion, and identification. जेजू आमचो बदली जावन मेलो तें आमकां समजता. ताणें रगत भरयलें. Romans 5:8 आमच्या पदकां खातीर जेजू मेलो as a representative. All of us understand. Romans 6:5-6 आमकां गुर्त आसा. तो मेलो ताच्या संगता आमी मेलो. That is inclusion. Same what we read 2 Corinthians chapter 5 and verse 8. तो मरतना एकलो मेलो जाल्यार सगळी मेले. So that's what it means when Jesus died on the cross. In the first picture only Jesus is there, second picture Jesus is there, and we are there. Okay? आमकां जेजू सांगता कुर्सायला. हें कोणें केलें? Who put us on the cross when Jesus died? आमी केलें की जेजून केलें, बापान केलें. बापान केलें. 1 Corinthians 1:30, please read 1 Corinthians 1:30. कारण देवा वरवींच ते तुम्ही जेजू ख्रिस्ताच्या एक पोटांत आसात. प्रो देवा वरवींच तुम्ही जेजू ख्रिस्ताच्या एक पोटांत. जेजू ख्रिस्ताच्या एक पोटांत. Of God you are in Jesus Christ. देवा वरवीं देवान तुमकां जेजूच्या एक पोटांत घालो. This God did when Jesus died on the cross. सगळे मनशाकडे ताणें इंक्लूड केलें एक्चुअली. And कोण मत येता तांकां मेळटा. Romans chapter 6 verse 5 and 6 says we were died with him. ताच्या सांगता आमी मेला केदळ तो मरतना. So all the Adamic race is included in that, and all of us who believe आमी कोण मत येता आमी ताच्या सांगता खुर्सार मेला. He died for me, my substitute जावन म्हजो बदली जावन आमी ताच्या सांगता खुर्सार मेलो. And united in his death, ताच्या मरणांत हांव युनायट जालो. आणि ताचे उपरांत हांव आयडेंटिफाय करता. यू कॅनॉट आयडेंटिफाय विदाउट इन्क्लुडींग. आतां म्हाका तांणी इन्क्लूड केला म्हणून कळनासतना हांवें आयडेंटिफाय करूंक जायना. आमी चिंतलें बाप्टिजम काडटना आमी आयडेंटिफाय करता म्हणून. नो, यू आर ऑलरेडी इन्क्लुडेड बाय हिम, सो वी आयडेंटिफाय. आमकां ताणें ऑलरेडी ताच्या मरणांत सेरसिलां, देवान तें सेरसिलां आनी तें आमी पत येता. आनी तशें जावन आतां आमी आयडेंटिफाय करता. क्रिस्त सांगता आमी मेल्या. क्रिस्त सांगता आमकां निकेल केलें. कोणाक? पोरण्या मनशाक आतां निकेल केलें. आमी क्रिस्त सांगता आमी नव्या जिविताक ताचे सांगता रिजरेक्शन. वी आर raised again. ताचे सांगता नव्या जिविताक उठता. God put us there in him. We died with him as the last Adam. निमाणो आदामा सांगता आमी मेल्या. We live in him. ताचे ते आमी जियेता as second man or resurrected Christ. पुनर्जीवन जाल्या क्रिस्त सवे आमी जियेता. This is the work that God has done. So Romans chapter 6 verse 5 वाचतना आमी हें पळयता. कशें Romans 6:5-6. ते ट्रान्सलेशन समाना. तो मेलो ताचे सांगता आमी एक जाल्या. Okay, we actually in English it's clearly written that we are united in his death. आमी मरोन जाल्यार म्हणून बरयलां. आमी ताच्या मरणांत एक जाल्या. आमी मरोंक न्ही, we were one with his death. ताच्या जिवनपणांत आमी भागीदार जातले. पत्की कुडीचो नाश करचे खातीर ह्या फुडां आमी पत्काचे गुलाम जायनाये म्हणून. ओके, दॅट विल सी नेक्स्ट. ओके, म्हटलें घाला. Okay, 2 Corinthians 5:17 is the dividing history. आमची पोरणी हिस्ट्री आनी नवी हिस्ट्री बदलता. हिस्ट्री ends with cross. खंयची पोरणे आसलेलें आदामांतून आयलें तें एंड जाता. नवी हिस्ट्री बिगीन जाता केदळा जेजूच्या पुनर्जीवन सांगता. इन क्रायस्ट ऑल दॅट इज इन क्रायस्ट कम्स टू अस बाय फ्री ग्रेस. देवाच्या कृपे वरवीं क्रिस्तांत सर्व आमकां मेळटा, बट ऑन द ग्राउंड ऑफ सिंपल फेथ. आमच्या बावडतो वरवीं क्रिस्तान कितें केलें तें पुरो आमचें जाता. आनी दीस इज द 4 steps दॅट इज एसेन्शियल टू अंडरस्टँड. ह्या 4 स्टेप्स हांगा आसात
knowing, reckoning, and then offering ourselves and living in the Holy Spirit. आम्ही जाणा जावन तें रोमन 6:5 आम्ही वाचतले 6:6 आणि सेकंड रेकन करता कितें देवान केलां तें आमी लेखाक धरता रेकनिंग मीन्स लेखाक धरता वी काउंट इट इट्स ट्रू आनी आमचे जिवीत ऑफरिंग आमचे बॉडी पार्ट्स वी ऑफर टू हिम आमकांच देवाक समर्पण दिता आनी लिविंग इन द स्पिरिट सुख सगळं जावन सगळ्यात मेन ठेवचें यू जस्ट सी नोईंग एंड रेकनिंग जस्ट पळया नेक्स्ट स्लाइड विल शो अबाउट नोईंग yeah this is what I want to say Romans chapter 6 verse 6 it says knowing that our old man was crucified with Christ Romans 6:6 version अलीकडे सोनास करचे करते आणि ह्या पुढे आम्ही वाद करचे गुलाम जायनच आमच्या करते आमचे आतले सैन ख्रिस्त संगत आम्ही कुसायला ते मस्त मिस्टेक आसा आम्ही कुसायला नाही so read in English is very clear knowing that our old was crucified with him knowing that our old self was crucified with him who has crucified it God himself included देवाने सत्य आमकाचे ते include केला आमका because old self was crucified with him हे जाणा जावन for what that the body of sin may be brought to nothing or done away with which is that body आपकी कुर्सी नाश सब जगत में उठने नीचे कूदते not the physical body you think it is physical body no it is that body before you came to Christ that was sinning तुम्ही पातळ करची ती गोड ख्रिस्ताचे आमच्या पहिले कसं जावन आसा sin is not physical sin is emotional correct पातळ कितें जावन आसा पातळ एक गुडगी नाही पातळ एक spirit or it is an emotion के ते कितें आसा की ते कुरसायले ताय ती गोड नाश करचे खातीर or whatever was a part of your sinning part तू पात की जावन असली ते पार्ट देवान काढून उडयलें so that you may put away with now you have a new status आता तुका नवे एक स्थान आसा पातळ ताणें काढून उडयलें ती कूड पातकी कूड ताणें काढून उडयली कुरसार तूं मेलोय आनी आदामाची ती कूड ती काढून उडयली आज आतां नव्या एका स्थितीक तूं आयलाय न्यू स्टेटस क्रिस्तांतीक आयलाय ते जावन आसा पातळ करनासतना जिवची सकत दिवचो तो दिवचो जावन आसा तो जर बॉडी ऑफ sin may be done away with knowing this truth knowledge of this revelation of the finished work of cross what cross God has already done and so you praise him देवाने हे तुझे ते केला म्हणून तुवें पत्योम जाय when you believe and you give praise to him तुजी पत्की कूड आदली कूड आदामाची तमायले ते सैब कुरसार ते कुरसायला जेजू सांगता हे देवाने शिकले मान करून म्हणतडी आता वाचल्या प्रमाणे इट इज गॉड हिमसेल्फ हॅज डन गुड थिंग and Ephesians 1:17 says the revelation of Kazai more and more of the revelation of what Christ has done for us they do know आमचे कसोत कितें केलां गे आते revelation कितले चड कमेंट आवी तितले बळून थंय जाता what Christ has done for us the root of the problem is dealt on the cross कुरसार ते एक फक्त जे रूट प्रॉब्लेम हँडल जालें ते सैब कुरसायला म्हणून आमी जाणा जाता आसतना आनी जाणा जाल्या मागीर नेक्स्ट आमी ते रेकॉर्ड करूंक जाय next thing is reckoning Romans 6:11 will not work without Romans 6:6 knowing that the old man was crucified now you reckon it reckon म्हणजे कितें it's an accounting term we have a lot of account people तो account करता या लेखाक धर take it for accounting लेखक के तेगे पडलो कितें म्हणून हम तुमचो बरो मनीस मेला म्हणून तो लेखाक धर you take for granted that the old man is dead reckon to be dead indeed to sin and alive to God I am dead that God tells me to account it so how mela porno means so mela the lekka ke tegelu kollu any city number la Kannada to check it verse 11 will work only after knowing verse 6 when the Lord Jesus was on the cross I was there in him therefore I reckon it to be true aunque lekka karta itak dev and Santa so finally we see reckoning is same as having faith bavart reckoning म्हणल्यार लेखाक धरचे म्हणल्यार बवट घालता देव कितें सांगता घेता तो पण सैतान कितें करता डाउट हाडटा Satan is always there to bring doubt about the divine facts हे सद तुम्ही पत्य नशे सैतान काम करता Romans 6:7 and 2 is very important तुम्ही पत्काक मेल्यार पत्के से मेले आणि तशें मग पत्काची सकत तुमचे देना Romans 6:7 वाचता Romans 6:7 कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पत्काच्या बादपासून सुटता
आमेन. सो हांवें सांगलें तें क्वेश्चन केल्लें लास्ट टायम. आतां आमी सदांच मरोंक आगी मेल्यां बी म्हण सदांच मरोंक ना आमी मेल्या. जेजू म्हणटना मेल्या बाच्याव जाता तें आमकां जालें. बाप्तिजम कांडयता ती साक्ष सांग दिता आनी सदांच मरोंक ना सदांच मेला म्हणल्यार तें एका ज्ञानान तें जियोंक जाय. आनी सो दॅट sin will not have dominion over you. You live under grace. त्या पातकाची सकत तुजें थंय आसन अशें तुका सकत देव दिता आनी तूं जायते वतान मुखार वचूंक शकता. So you are risen with Christ. Romans 6:5 says, His resurrection life enters into me. Romans 6:11 वाचल्या प्रमाणे हांव रेकन करता. In the death of the Lord, we used to say we died in Christ. आतां आमी रिजरेक्शन जाल्या मागीर Christ is in me म्हणटा आमी. ओके. Colossians 1:27 सांगता क्रिस्त तुजे थंय आसा. ओके. Christ in me is the hope of glory. क्रिस्त तुजे थंय आमी एक समजी येता. Romans 8:10 सांगता क्रिस्त तुजे थंय आसा. Colossians 3:4 सांगता. So united with him, resurrection life of Christ is imparted. देवाचे पुनर्जन्मपणाचे सकत तुका इम्पार्ट केल्या दिल्या. ग्राफ्टेड इनटू अस आमचे थंय ते ग्राफ्ट केल्या. वी आर ग्राफ्टेड. सो फायनली लिविंग इन द न्यू क्रिएशन लाइफ. न्यू क्रिएशन लाइफ आनी जीवचे जावन आसा. न्यू क्रिएशन रिजरेक्शन लाइफ. Colossians 1:12-13 we are translated from darkness into a marvelous kingdom. John 3:6 कहते हंता आत्म्यान जल्मलो मनसू. New creation life is in the spirit, not in the body. Okay, cross is the God's way to end the old things and start the new. Cross ends the domain of first creation. Resurrection introduces the new creation. जेजूच्या पुनर्जन्मपणावरवी नवे क्रिएशन स्टार्ट जाता. नवे क्रिएशन ऑलरेडी स्टार्ट केला and new universe मुखार तो करतलो. God has started the new universe. Recreation, देवान पुनर्स्थापन या पुनः सृष्टि करते प्रारंभ ऑलरेडी केला. God's resurrection, God's recreation work, and ultimately new universe. So finally, I am saying water baptism has a great meaning. Those who are taking water baptism, when I already can't tell them, great meaning is that. Porni sृष्टि गेली नवी येली, and it has a meaning with Noah's Ark. Just as I close करना, Noah's Ark का मुझे तो सने. What is Noah's Ark? Noah's Ark is a example of water baptism. Ark is Jesus. ते आर्कान कोण असले? 8 जण मात्र असले. ते कसे बचाव झाले? उत्तरातल्यान. कसे त्यांच्या सृष्टीतून बचाव झाले? पर्ण्या नासनाच्या त्या काळाच्या त्या पर्ण्य सृष्टीतून हे बचाव झाले. The old creation of that time. It's there in 1 Peter 3:20-21 पळोवचें नाका. ते आर्क दाखयता जेजूक. त्या आर्कान असले 8 जण बचाव झाले. बाप्तिस्मा प्रमाणे कित्याक पर्ण्य संसार थंयसर बुडून गेलो. पर्णी सृष्टी बुडून गेली ती नवी सृष्टी बुडली. आमी मागणें करया देव आमकां पुनः करून दी. आज आमकां हर एकल्या नव्या सृष्टींत रिजरेक्शन लाइफ अंत आमकां दवरना. रिजरेक्शन लाइफ अंत आमकां उबा रावया मागणें करया. हालेलुया. प्रेज जीसस. बाबा आम्ही तुका अर्घ दिता हगाळसना हे उतर ध्यान करूं को वेळ तुका दिल्ले पासून तुका अर्घ समया हे उतर ताम सुमार संख्या पडोवंक सांग केलें तुका आमी अर्घ दिता. क्रिस्त तेयेनी आदावांत येयन व्यत्यास आमी समजलें आनी कृपे वरवीं आज तुवें आमकां बळ दिलें बदकाच्या सक्त वयर जैत जावन जिवंक ती कृपा आमकां सगळ्यांक दिसून येता. आदामाच्या सर संख्यो क्रिस्ताच्या मरणान सगळ्यांक ताणें इन्क्लूड केलें. बाबा तुका आमी अर्घ दिता. सगळ्या संवसाराची पदकां ते आज लेखाक करिना कित्याक ती क्रिस्ताच्या लेखाक ताणें घाल्यात इम्प्युटेड इनटू क्रायस्ट. तुका मागता सुमी आज हे सत्य जाणा आमी आसता आसतना हें रेवलेशन तो आमकां फावो करसून आज आमी लोकांक पळयत आसतना येस तांचे पताकी जेजून काण गेले म्हणून दोळ्यांनी पळोवंक तूं आमकां साथ करसून. आनी तसो आमी मागता क्रिस्त सांगता आमी मेल्या आमचे पोरणे सैंडून तुवें काण पडलें पदकाक आमी मेल्या आनी आज क्रिस्त तेंची येता. क्रिस्त पुनर्जीवन सर सुमी आमचे थंय आसा आमचे तेंची येता आनी पळय तुमच्या बळान आमी जिवनचें जावन आसा. बाबा तुका आमी अर्घ दिता. आज वॉटर बॅप्टिजमांत तेंचो सत आमी तातूंचें जावन आसा. बाबा तुका अर्घ आमी कितें जाणांनी बॅप्टिजम काण दिला आमी सांग आनी काण दितात रेवलेशन दीपक दिसून कसं नव्याच्या अर्कांत ते 8 जाणां बॅप्टिजमा प्रमाणे ती बचाव जाली. पोरण्या संवसारांत नव्या संवसाराक बाबा तुका आमी अर्घ दिता. तशेंच आमकां आज नव्या सृश्टींत तुवें आमकां दाखल केलाय आनी फायनली तूं नवो संवसार स्टार्ट करतलो नवो युनिवर्स तूं स्टार्ट करतलो तातूंत आमी आमकां तो व्हरतलोय. बाबा तुका अर्घ दिता. त्या महिमेच्या जिविताक तुवें तयार केल्या पासून तुका अर्घ तुका उतरा पासून तुका अर्घ
तुझ्या मायमेच्या जिवितांत आमकां परत चलय म्हणून मागता तुझो क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन अंतिम आशीर्वाद आमी करी आमच्या सुमेची कृपा देवाचो मोग पळयता सुद्दां एक कर आमचे सुमी आनी सगळ्या देवाच्या लोकां सुमी आतां सदां काळ आसूं आमेन.